प्रसाद बाब, आयज तुम्ही समिलाच्या बरोबर जॉईन झाले. सामा तशाचे 3 पंच ऑपोजिशन पंच जॉईन झाले, प्लस आनीक एक पंच झालेली. पण तुम्ही कित्याक लागून काँग्रेस जॉईन झाले? पयले म्हणजे समील हो एक बरो कॅन्डिडेट बरो लिडर. सो सदांच आमच्या वांगडा आसता, लोकां वांगडा आसता. लोकांचे फाटी गरज्यो बी जाल्यार सांगता, कोणाक कितें जाय जाल्यार ना म्हणना. लोकांच्या फाटल्यान रावता लास्ट तुवें ह्या पॉलिटिक्सान आमी आमच्या वांगडा दोगूय आसा. आमी खूब वर्सां जाली म्हजे फाटल्यान आसा. आनी काँग्रेस ही सेक्युलर पार्टी म्हणून आमी बरें ताका तेंको दिवचो म्हणून आमी मनासून चिंतले. आनी म्हाज्या दोगां सांगला की तर कितें तर बरें फ्युचर करता जाल्यार काँग्रेसी व्हडली वस्ट नेशन जाता, वास्ट नेशन. काँग्रेसी पार्टी एकदम व्हडली, कितले येयले ताचे कांय बारीक जाला. ताका लागून सेक्युलर अजून जे सेक्युलर लायन दवरला जंय काँग्रेस जाली पूण सेक्युलर मागीर थोडें कितें आसा तेच्यानी अजून तें दवरला. ताका लागून चिंतलें आमी काँग्रेस पार्टीक जॉयन जावचें. तर आतां तुमी काँग्रेस पार्टीन जॉईन जाले, तर तुमकां कितें फायदो जातलो? म्हणल्यार खास करून सामात आयस पंचायतीन जेन्ना तुमी ऑपोजिशन तिनूय ऑपोजिशन पंच आहात, तर कितें फायदो जातलो तुमकां? कामां म्हणटा कामां म्हणटा तशें कशें जाल्यार इंडिविज्युअल कामां जी आमी करता बारीक म्हणजे आमचे कडेन कितें जाता तें करता. एक ह्या लिडराचो जर आमकां तेंको आसा जाल्यार फुडें बारीक म्हणजे कितें बारीक गरजे आसा ही कामां जावंक शकता. जो सद्या पळय आमचो देवान जो MLA आसा तो काँग्रेसीचो सोडून BJPीक गेला. सो आमी चिंतले आमी तो काँग्रेसी फाटल्यान रावत जाल्यार फ्युचर आसूं शकता. तो तुमी फ्युचर चिंतून जो फ्युचरान हिंगा काँग्रेसी जो जगता तो फ्युचर करून जगता. सो तें चिंतलें कितें फुडें बरें रावपाचें ताका लागून आमी काँग्रेसीचो आयज जॉयन जाले. तुम्ही काँग्रेस पार्टीची मेंबरशीप घेतल्या आणि जॉईन केल्या आहे, सो कितें सांगता? सांगचें म्हणजे आमचो पंच मेंबर कडच्यान म्हणजे तेणी जशें सांगलां तशें आमकांय दिसता की काँग्रेसीन जॉयन जावप आनी फुडें लोकां खातीर कितें करूंक शकता. आनी हेज्या आतां जें जाता तेजेवन बरें जातलें फुडें अशें घडटलें म्हणून आमी हें आमचें पावल आमी उखल्लां. आनी आमी तिनी मेंबरांनी अशें आमचें डिसिजन हेका लागून घेतलें कित्याक आमच्या लोकां खातीर फुडें कितें तरी करपाक आमी सोदता. सो तेज्या हितून आमी हे स्टेप घेवन आमी ह्या काँग्रेसीच्या हितून भितर सरला. आनी जसो आमचो समील भाई तेणी आयज काँग्रेसीन जॉईन जाला तो म्हणून एक बरो मनीस, जो मनीस सगळ्यांक हेल्प करता, जे दुख्खान सुखान सगळ्याक तो वांटेदार जाता. म्हाका खरेंच मना पासून हांव तेजो आभार मानता. कित्याक आमच्या फाटल्यान सदांच आसतालो. त्या टायमार हांवूय जेन्ना BJPीन आहलें तेन्ना सुद्दां तो आमकां हेल्प करतालो. आनी तसोच लोकांक हेजे फुडें तेणी हेल्प करचो अशें आमी हें धरून आमी आयज काँग्रेसीच्या हितून जॉयन जाले. इन फ्युचर MLA उमरजुआचो एका समील वळवयकाराक पळयता तुमी? हय आनी तेजी तितली हें आसा की तो फुडें MLA जावन लोकां खातीर भरपूर कितें करूंक शकता. कित्याक सद्या तो आतांच जेन्ना पॉलिटिक्सान TMCन जॉयन जावन सुद्दां कितें लोकां खातीर तेणी केलें आनी तो लोकां खातीर सदांच तो फुडें आसता. तो आतां हेजे फुडें तो काँग्रेसीनी जॉयन जावन लोकां खातीर कितें तरी करतलो हें आमकां मनान आमच्या हें आसा की तो हेज्या फुडें आमकां सगळ्यांक लोकांक जावं आमकां सुद्दां बरे भशेन MLA म्हणून आमी तेका पळयता. माझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक आहा तांचो डिमांड आसतलो की समील वळवयकाराक टिकेट दिवची म्हणून. सारकें. आनी आमकांय बी अशें दिसता काँग्रेसीची टिकेट समील भाईक दिवची म्हणून. स्वप्नील, तुम्ही जॉईन जाले आनी एका टायमार तुमी सामात आयसाचे डेप्युटी सरपंच आसलेले, तर समीलाच्या बरोबर तुमी काँग्रेसीन जॉयन जाले. तुमकां कितें म्हणपाचें आहा? समीर सदांच आमी पळयता की विथ द क्लियर इमेज आसा आनी कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर एक बरें विजन तेजे कडेन आसा आनी व्हेरी एफिशियंट आनी बरो मनीस. आनी आमचें रिलेशन आमचें नातें आमची दोस्ती पयलींच्यान आसा. सो कंपेरेटिवली आमी आयज पळयता वी हॅव बीन सीन ओनली कुमारजुआ कॉन्स्टिट्युएन्सी नथींग हॅज बीन मुवींग. आमचें कांयच जायना.
सो आमकां दिसता की एडमिनिस्ट्रेटीव म्हणजे खंय तरी सामकें आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हें कशें जालां. सो ताका पॉलिटिकल सर्वेन एक बरो एक्सपिरियन्स आसा. समीर वळवयकर तेणी सांगलां की 20 वर्सां आतां तो पॉलिटिक्सान आसा. सो ताजो एक्सपिरियन्स बरो आसा. तो येणाऱ्या काळान खंय तरी आमकां ताजो यूज जातलो आनी कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या खातीर बरें विजन तेजें आसा, बरे विचार तेजे बरे आसा. आनी आमी पळयता की सदांच वायट कामां म्हणजे जे आमी लँड कन्वर्जन म्हणटू जावं कसले इशू गार्बेज ट्रिटमेंट कितें एक म्हजो कॉन्स्टिट्युएन्सी इशू पळय आसा ते घेवपाक सदांच ते फुडें आसता. आनी हे दृश्टिकोनांतल्यान आमकां आमी जे आसा ते आमी डिसिजन घेवन आमी फाटल्यान रावपाचें. थँक्यू.